इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसा जुदाच्या प्रांतांत हें गीत गायतलीं. किल्ल्या वरी आमकां एक शार आसा, आमची राखण करूंक दुरीग आनी कोट सर्वेस्परान बांदल्यान. दारवोटे उगोडात, प्रमाणीक आनी विस्वाशी राष्ट्राक भितर सरूंक दियात. ताचें मन थीर, तें शांतीन जियेता, कित्याक ताचो विस्वास तुजेर दवरलेलो आसा. सर्वेस्पराचेर सदांच विस्वास दवरात, कित्याक सर्वेस्पर सदांच तोखता तसलें घडोवप. उंच दोंगराच्या माथ्यार कोटांत रावतल्यांक ताणें सोकला उडयल्यांत. तें कोट तो मोडून उडयता, ताचें निसंतोन करता. तें मोडून ताचो सत्यानाश करता. ल्हानविकाच्या पांयांतळा, दुर्बळ्यांच्या पावलां खाला तें कोट माडवतलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो मायेमोग मीत मेर नासलोलो. मनशांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुंवराचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. पवित्र मंदिराचीं दारां म्हाका उगडात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक अर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भोक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुखेस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत थावन आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. जबाब सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. उद्गार. सर्वेस्पर अजून तुमकां मेळटा ताका सोदात. तो अजून लागीं आसता ताका उलो करात. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण स्वर्गाराज्यांत भितर सरचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गाराज्यांत भितर सरतलो. देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी तांचे प्रमाणे चलता तो आपलें घर खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, आवळ आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलेलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे प्रमाणे चलना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, आवळ आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें,
आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोंसलून पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.